बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर देव आपल्या उजव्या हाताच्या बळान आमकां आधार दिता. कीर्तन 20 वळ 6 साम 20 वर्स 6. सर्वेस्पोर देव ताच्या उजव्या हाताच्या बळान आमकां आधार दिवंक तयार आसा. तर ताका आमी भोपोई सक्रामेंतान स्वागत करया. गावया आराधनाचें गीत आमच्या दैवी गायना कोंकणी भक्ती गितांत ये 24 ये 20 आनी 4 पान नंबर 32 पेज नंबर 32. आराधन तुका बापा, आराधन तुका क्रिस्ता. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. मोगन तुवें संवसार असलोय सुंदर तो केलो, मनशाचे तूं सारक्या सकन ताचे अधीन दिलो. मोगन तुवें संवसार असलोय सुंदर तो केलो, मनशाक तुजे सारक्या सकन ताचे अधीन दिलो. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. जेजू सोम्या जेजू, जेजू ह्या बोपोई सक्रामेंतान करो हजर आसाय. तुका आमी उलो मारता, तुजो अनुभव जोडूंक आशेता, तुज्या हजरपणान प्रवेश जावंक आमी आशेता. जेजू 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 जेजू. युनियन कंगाल जाताना, खंती दुखीन बुडताना, सोम्याक उलो मारताना कांयच म्हाका उडेना. जिनियन कंगाल जाताना, खंती दुखीन बुडताना, सोम्याक उलो मारताना, कांयच म्हाका उडेना. जेजू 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 सोम्या जेजू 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 जेजू. उलो मारता काय म्हण अभ्यास हांव घाल सोम्या जेजू. जेजू जेजू कुर्बादी जेजू. जेजू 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 गुण कर जेजू, गुण कर. जेजू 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 शिकपांत यशस्वी जैत दी जेजू.
जेजू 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 हाले हाले हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया परतून ताका उलो मारया हाले हालेलुया हाले हालेलुया व्यापार वहिवटाचेर आशीर्वाद घाल सोम्या जेजू आमच्या भुरग्यांच्या शिकपाचेर बेसांव घाल सोम्या जेजू Jesus bless all our students, all our children appearing for their exams, preparing for their exams. Bless all our students, bless all our children, our grandchildren. Bless all our brothers, sisters. Bless the whole of humanity. Let there be peace in the whole of humanity. समाधान जाय जेजू सगळ्या संसारात शांती समाधान. अमेरिकान थंयसर उजो पेटला त्या राणाक तो उजो पालवो दी जेजू. युक्रेन आणि रशियामध्ये शांती समाधान राज करून दी जेजू. गोवा बैलामध्ये नवो माया मोग एकवट येऊन दी जेजू. आदर्श जरा नाव बापाई जियोन दी जेजू. भुरगीं हांव बापाई खाल जावन जेजू. सगळो संसार जेजू तुका वळखून दी. तूं सोडवणदार म्हणून वळखून दी जेजू. तुझ्या उपदेशा प्रमाणे तुझ्या संदेशा प्रमाणे तुझ्या सुवार्ते प्रमाणे जियोन दी. दुबळ्या धाकट्यांक कुमोग करून दी. गरजेवंताक आधार मेळोवन दी. पिडेस्तांक बरी सेवा मेळोवन दी. प्रायवंताची जतन जावन दी. हालेलुया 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 हाले हालेलुया. अधिक मोगाचे न्हू आज देवाची कृपा आमकां परतून सांगत हाडटा दैवीक उलो रेतीर मंदिर मुल्की हांगासर जावच्या आराधनांत मोगाचे न्हू आज बोपय सगळ्यांचे आराधन करता आसतना सोम्या लागीं मागता आसतना मोगाचे न्हू कीर्तन 20 हांगासर आसच्या देवाच्या उतरां प्रमाणे आमी मागोवंक शिकया. हें कीर्तन मोगाचे न्हू आमी तोंड पाठ करया. लेट अस ट्रेजर दीस साम deep within our hearts. Psalm 20:20 22 आणि 0 राया खातीर मागणे हांगासर राय म्हळ्यार मोगाच्यान हांव आनी तूं देवाक मोगाच्यान आमी हरी एकलो रायाळ वर्गाची आमी वी आर रॉयल फॉर आवर गॉड. आमी रायकुवर न्ही आमी वी आर किंग्स अँड क्वीन्स फॉर आवर गॉड फॉर ही लव्स अस एज आवर फादर एज आवर मदर. तर मोगाच्यान हांगासर कीर्तन कितें म्हणटा आकांताच्या वेळार सर्वेस्पर तुका जाप दिवन दी. जाकोबाच्या देवाचें नांव तुका राखोवन दी. आपल्या पवित्र स्थानांत हांवन तो तुका मजत धाडून दी आनी सियोनांत हांवन तुका सांबाळून दी. सगळीं तुजी बलिदानां तो मनांत धरून दी. तुजे होम बलियो तुका मानून दी. तुज्या काळजाचे अत्रेक तो भागोवन दी. सगळ्यो तुजे येवजण्यो तो सुफळ करून दी. तुझे जैत आमी उल्हासान वाकाणू फावोवन दी. आमच्या देवाच्या नांवान आमी ध्वज उबारूंक फावोवन दी. तूं मागताय तें सगळें सर्वेस्पर देव तुका लाभोवन दी. आपल्या अभिशिक्ता सर्वेस्पर जैत दिता. आपल्या पवित्र सर्गार थावन ताका जबाब दिता आनी आपल्या उजव्या हाताच्या बळान तुका आधार दिता. हें हांव आतां खरेंच जाणा. थोडे रथा वरवीं आनी थोडे घोड्या वरवीं बळवंत पूण आमी सर्वेस्पर आमच्या देवाच्या नांवा वरवीं बळवंत. ते आपटोन दोपटोन पडटात पूण आमी नीठ आनी थीर रावता. सर्वेस्परा रायाक जैत दी. आमी उलो मारता त्या वेळार आमकां जबाब दी. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. कितलीं आपुर्बेचीं उतरां मोगाच्या न्हू ह्या किर्तनांनी आसात. साम 20 कीर्तन 20 पयली वळ म्हणटा सर्वेस्पर देव तुका जाप दिवन दी आनी तो तुका राखोवन दी. हेंच मागणें मोगाचें न्हू हांगासर दैवीक रेत्री मंदिरांत सगळ्या संवसारभर ह्या आराधनांत वांटो घेतल्या तुमच्या खातीर हांव करनासा. तुमकां सर्वेस्पर देव राखोवन दी आनी तो तुमकां जबाब दिवन दी. तेन्ना दुसरी वळ म्हणटा तुमकां सर्वेस्पर देव मजत धाडून दी. तुमच्या व्यापार वहिवटांत तुमच्या शेताभाटांनी तुमी करच्या बेड्यांत तुमी करच्या त्या नोकरेंत तुमचे एम्प्लॉयमेंट तुमचे जॉब तुमी करचेचो वावर येवजण हर एकांत देव तुमकां मजत धाडून दी. आर्थीक कुमोग धाडून दी. तुमच्या जिवितांत नवे नवे वाटो उक्ते करून दी. नवे नवे ऑपॉर्च्युनिटीज नवे नवे अवकाश तुमकां फावो करून दी. देव तुका सांबाळून दी. तिसरें तुवें केल्लें बरें देव मनांत धरता. कित्याक तुजे त्याग सॅक्रिफीस देवान उगडास दवरल्यात.
म्हाका जनो हे हो भावार्थ तुका आसोंदी. चवथी वळ म्हणटा तुजे हर एक अत्रेक तो भागयता. थंयसर आसा स्टुडंट्स या अपियरिंग फॉर युअर एग्जाम्स, प्रिपेरिंग फॉर युअर एग्जाम्स. रिमेंबर, गॉड विल फुलफिल युअर हार्ट्स डिझायर. यू विल बी अ टॉपर इन युअर क्लास. You will be a topper in your course or whatever studies that you are doing in your PhD or your post-graduation, graduation or high school or yes, PUC or pre-degree, whatever you are studying. You are appearing for your professional exams to get into the best of institution. God will give you success. God will give blessings upon whatever you are doing. सगळे तुझे येवजणे सफळ करता. आणि फांची वळ म्हणटा होय देवाचें जैत तुका वाखाणो फाव करता. देवान हें सगळें तुज्या जिवितान केलें म्हण तूं देवाक साक्ष दितलोय. देवाक ध्वज उबारूंक फावो. तूं देवाक ध्वज उबारतलोय. यू विल येस रेज दॅट फ्लॅग ऑफ थँक्स गिवींग टू गॉड. तूं मागताय तें सर्वेस्पर सगळें तुका लाबोवन दी. आनी सवी बोल म्हणटा आपल्या अभिशिक्ता सर्वेस्पर जैत दिता. देवान कोणाक मागलां वय तुका देवान मागलां, देवान तुका वेंचलां, देवान तुका नांवान आपयलां, देखून तो तुका जाप दितलो आनी तो तुका आधार दितलो. सातवी वळ म्हणटा थोड्या रथा वरवीं थोड्या घड्या वरवीं. म्हणजे संवसारी मनीस तांच्या पयशांनी आस्तबदिकान तांच्या गर्वान हंकारान संवसारी संगतींनी ते जैत चडटात. पूण देवाचे भुरगे मोगाचे न्हू, देवाच्या नांवा वरवीं जैत चडटात. देखून आठवी वळ म्हणटा अविस्वासी देवातान पयसरलेले आपटोन दोपटान पडटात. वायट सवयांक वळख जाल्ले, आवय बापायक आयकनातले, वय अविधेय जाल्ले, गरवी हंकारी, वय देवा लागीं येनातले, ते संपूर्ण तरान मोगाच्यानो नाश जातात. पूण देवाचे भुरग्यांक मोगाच्यानो देवाच्या भुरग्यांक देवच थिरासाण दिता. देखून सातवी वळ म्हणटा सर्वेस्परा आमकां जबाब दी. हांव उलो मारतना म्हाका जबाब दी. पपय सक्रामेंताचेर आमी दीस घालया म्हणया. सोम्या म्हाका जबाब दी. सोम्या हांव उलो मारतना म्हाका जबाब दी. लॉर्ड आन्सर मी. लॉर्ड एज आय कॉल ऑन टू यू आन्सर माय प्रेयर. गॉड आन्सर्स युअर प्रेयर्स. गॉड आन्सर्स युअर प्रेयर. वय सोम्याक आमी म्हणया तूं सोम्या बरो वचो. तूं सोम्या भद्र आसलो. तूं सोम्या बरो वचो. तूं सोम्या भद्रासरो. रक्षक तूं दय दिवसो जीन येजूजान जय दिवसो. सगळ सांगात आमी म्हणया तूं आमचो बरो वचो. सोम्या बरो वचो. तूं सोम्या भद्रासरो. रक्षक तूं जय दिवसो जीन येजूजान दय दिवसो. वय सोम्या आशिर्वाद घाल आमच्या सर भुरग्यांचेर. जायतीं भुरगीं सयत ह्या आराधनांत वांटो घेता सोम्या जेजू. तांचेर दयाळ दिश्ट घाल सोम्या जेजू. ह्या दिसांनी तांकां एग्जाम आसा सोम्या जेजू. तांकां परिक्षा आसात. 10व्यांच्यांक ह्या वर्सा CBSEन शिकतल्यांक फेब्रुवारींतच फायनल एग्जाम आसा. ह्या भुरग्यांक मार्चांत एप्रिलांत आसा. PUCच्या भुरग्यांक ग्रॅज्युएशन करतात, पोस्ट ग्रॅज्युएशन करतात. बऱ्यांतले बरें वय प्रोफेशनल कोर्स आनी स्टडीज करतात. जायते जाणांक लॉयर जावंक आसा, जायते जाणांक CA जावंक आसा, ऑडिटर जावंक आसा, जायते जाणांक डाक्टर जावंक आसा, नर्स जावंक आसा, पॅरामेडिकल विविध तरांचे वय स्टडीज वखदांनी वय वखद दिवच्यांत स्टडीज करूंक आसा. हे सोम्या जेजू तांकां सगळ्यांक जैतला पळय सोम्या जेजू. थोडीं जाणां परगांवांक गेल्यात आमची भुरगीं. जर्मनी गेल्यांत, थंयसर फ्रांसांत आसात, थंयसर जॉर्जिया, रशिया गेल्यांत, कॅनडा गेल्यांत, इंग्लंडा गेल्यांत, आयर्लंडा गेल्यांत, अमेरिका गेल्यांत, सिंगापूर, हाँगकाँग विविध जाग्यार गेल्यात सोम्या जेजू शिकच्या खातीर. सोम्या जेजू तांकां जाणवाय दी, बुदवंतकाय दी, समजणी दी, उगडासाची सकत दी. Yes, Jesus bless them with understanding, memory and wisdom and a great enthusiasm to study well and great the power of the Holy Spirit, the fortitude to keep away from all distraction, from all the bad habits. जेजू आमच्या भुरग्यांक तूं यशस्वीला पळय, जैतला पळय. तांच्या क्लासीन ती टॉपर जावन दी. बऱ्यांतले बरे मार्क्स काड, बऱ्यांतले बरे. दे शूड गेट द बेस्ट ऑफ रिजल्ट्स अँड बेस्ट ऑफ फ्युचर, बेस्ट ऑफ कॅरियर. आमच्या भुरग्यां खातीर सोम्या जेजू काळजान तावन आमी मागता. आयक आमचें मागणें सोम्या जेजू. आयक आमचें मागणें. आयक आमचें मागणें सोम्या देवा. उदार काळीज तूं दी म्हाका
आयच्या दिसा ऐक मोजे मागणे सोम्या देवा उदार काळी तू दे म्हाका आयच्या दिसा. जमी आजेचो आमी मागता आमच्या गांवांत विशेषान मंगळुरांत उडपींत ह्या कोंकण करावळींत कारवार पर्यंत आनी गोंयांत सयत आमचो लोक कृशी करता. जायत्य तरांची कृशी करता. त्या कृशेंत तांच्या बेळ्यांत तांकां लाभ मुनाफो आशिर्वाद फोकर. जायते जाणां काजूचे रूख आसा तांकां जांतू जायते ह्या वर्सा काजू जावं दी. जायते आंब्याचे आनी फळवस्तूचे रूख आसात. फणस त्या रुखार बरे आंबे जावं दी, फळवस्तू जावं दी, पोपायो जावं दी. ह्या तांणी केल्ल्या त्या कृशीन तांकां आशिर्वाद घाल. आमचो लोक आमच्या गांवांत मोगऱ्यांचे कळ्यांची झाडां दवरतात आनी मोगऱ्यांचे कळे विकून ते पयशे घेतात. वय तांचो दिसपडतो ग्रास जेजू त्या मोगऱ्याच्या झाडांनी बरे कळे जावं दी, बरीं फुलां जावं दी. जायते जाणां मिरयां करतात, मिरयांचे बेळे करतात आनी जायते जाणां त्या पोपळांचे बेळे, नारळाचे बेळे आनी भाताची आनी धानी आनी तरकारी विविध तरांचे बेळे करता. समियान जेजू दया कर समियान जेजू. वय अचानक पावस येवन तांचे बेळे नासावंक सोडिनाका समियान जेजू. वारें वादळ येवन बेळे नासावंक सोडिनाका समियान जेजू. वेळार बरो ताका जाय जाल्ल्या वेळार बरो पावस येवन दी. अनुकूल बरें वातावरण तांकां तूं फोव कर. बरें बेळें तांकां जावं दी समियान जेजू. आनी ते बेळे विकता आसतना बरें मोल तांकां येवन दी समियान जेजू. जायते रीण काडलेलें आसा, रीण फारीक करून तांकां जावं दी, साध्य जावं दी. तांच्या कुटुंबाच्या गरजां विशेश जावन भुरग्यांक शिकाप दिवंक, वेळार तरणाट्यांक काजर जावंक, तांचें म्हणलें घर बांदूंक, तांचो म्हणलो जागो काणग्यांक. ह्या तीर्थयात्राक ह्या वर्सा वय जुबलेवाच्या वर्सा फैन करूंक तांकां पयशांची गरज आसा. सगळ्या कृशिकांक आमच्या रैतांचेर आशिर्वाद घाल म्हूण समिया जेजू तुजे लागीं आमी मागता. आबा बापा, आबा बापा ऐक आमकां सौम्या. पवित्र आत्म्या ऐक आमकां, काकूत आमची कर देवा. आबा बापा ऐक आमकां, आबा बापा ऐक आमकां सौम्या. पवित्र आत्म्या ऐक आमकां, काकूत आमची कर देवा. समिया जेजू कितली त्या सवा कितले गरजो आमच्या जिवितांत आसात. आमी मागता व्यापार वैभट करतले आमच्या भाव भयणी पासून. जायते जाण व्यापार वैभट करतात, दुकान दवरून व्यापार वैभट करतात, जागो विकतात घेतात. आनी जायत्या जाणांक मॅशिनरी वय आनी कंपनींत वय फॅक्टरींत व्यापार वैभट करतात. आनी दुसरे जाण जायते कॅटरिंग करतात, जेवण खाण वय करून ते कॅटरिंग करून विकतात. आनी जायते जाणां टेंट घालतात, टेम्पो कार बसां सोडतात आनी ती तांचे व्यापार वैभट करतात. वय वाहनाचे व्यापार वैभट करतात, टॅक्सी चलयतात विविध तरान. वय समियान जेजू तसले वावर करतले हर एकल्यांचो वावर सुफळ कर समियान जेजू. तांच्या व्यापार वैभटान जायते तांणी पयशे इन्वेस्ट केल्ले आसात, ते तांणी घाल्ले पयशे तांकां फाटी मेळा शंकर, लाभ मेळा शंकर. बँकाचे लोन काडिल्ले आसा फाटी न्ही शंकर. वय बायलेचे भुरग्यांचे ह्या जागो अडव घाल्लो आसा समियान जेजू. तो सोडोवंक तांकां फोव कर समियान जेजू. व्यापार वैभटांत तांकां बरें गिरायकी अशें कर समियान जेजू. वय तांचे कोणी टेलरिंग काम वय दुकान आसा जाल्यार जायते वय लोक थंयसर येवन तांचे कडचे वय तांचे कडचो उपकार जोड घेवन वय जाय तितले तांकां वय लाभ मेळा शंकर. उश्णे दिल्लें आसा समियान जेजू. वेळार ते उश्णे पाटी मेळा शंकर समियान जेजू. तांची खंत बेजाराय पयस कर. जायते तर व्यापार वैभट करतले रिणांत बुडोवन पयशांचो वहिवाट असो दबाव येवन जायते जाणांक ब्लड प्रेशर सोडलेलें आसा, वय डायबिटीस शुगर सोडलेले आसा, निराश जाल्ले आसात, देदेस्पर जाल्ले आसात, कोविडा वेळार जायते पयशे उगडयले व्यापारीच आसात समियान जेजू. आनी तरी तुवें मालाकीच्या बुकांत तुवें आमकां बसयल्या बरी. जें कितें नश्ट जाला तो वय ती दोड्या मापान तूं भरती करून दिताय म्हूण तुवें असयलाय. समियान जेजू व्यापारिस्तांक जाय तितलो लाभ मुनाफो आनी आशिर्वादां फोव कर म्हूण समियान जेजू तुजे लागीं आमी परतून मागता. येसय्या येसय्या ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. येसय्ಯ येसय्ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. समियान जेजू आमी मागता वावर करतल्या पासून, नोकरी करतल्या पासून, एम्प्लॉयमेंट करतल्या पासून
वय जायते जाणां कामच ना समी जेजू तांकां वेळार काम नोकरी फवकत आनी शिकलेल्या प्रमाणे त्या प्रमाणे आनी बरो लाभ आसचें बरें वय बरो मुनाफो आसचो बरो सॅलरी आसचें प्रमोशनाक अवकाश आसचें तसलें आनी बरें कामाचें वातावरण आनी रावंक थंयसर फॅसिलिटी आसता तसल्या शहरांत तसल्या देशांत तांकां काम फाव कर समी जेजू काम सोदून जायत्या युरोपाच्या देशांक अमेरिकाक ऑस्ट्रेलियाक आनी हांगासर सिंगापूर हाँगकाँग चायना विविध गांवांक आमचो लोक गेला इराण इराक आनी गल्फाक समी जेजू थंयसर तांकां वेळार काम मेळा शंकर समी जेजू कामाच्या जाग्यार धनयान तांकां बरें कर पळय शंकर धनयान तांकां वेळार सांबाळ दी शंकर समी जेजू जायत्या जाणांचो सांबाळ मेळोना समी जेजू आनी थोड्यांक तांच्या हाता सकला आसलेच तांकां कश्ट दितात तांकां मोस करतात तांकां दगो दितात तांचे लोटतात तांचे सांगाती तांकां मोस करतात थोडी जाणां जुलूम सयत करतात आनी थोडी आमची स्त्रियो भायल्या गांवांत वचून काम करतात तांचेर लैंगीक तरान थंय जुलूम चलता समी जेजू तांचे सगळ्यांचे कश्ट तुका समर्पण दिता जायते जाण आसा तांकां पाठ दूख आसा पेंकट दूख आसा बुजांची दूख आसा तांकां जिरवण सारकी ना एसिडिटी गॅस्ट्रायटीस जाल्यार ही काम करचें पडटा आनी थोड्यांक तकली गोळ आसा मानसीक पिडा आसा तरी कुटुंबा खातीर आपल्या फुडारा खातीर काम करचें पडटा समी जेजू तसल्या हर एकल्यांक नोकरी करतल्या हर एकल्यान तुज्या हातांत हांव समर्पण दिता समी जेजू आज आमचें मागणें तूं आयक समी जेजू आमचो वावर फळा बरीत कर जो कोण ऑनलायन काम करतात ह्या घरा हाऊस वर्क फ्रॉम होम करतात सगळ्यांचेर आशिर्वाद घाल ऑफिसांत दफ्तरांत या फॅक्टरींत या कुली काम करतात या ते हांगासर वय कश्टांचे काम करता समी जेजू सगळ्यां राख आनी सांबाळ समी जेजू जेजू आमची दया कर म्हण आमी तुज्या लागीं लालेवन मागता समी जेजू ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ मोगाच्यान आमी विविध त्या समा पासून मागता आसतना आमी विशेश तरान मागया आतां ब्रेस्तारा तावन हांगासर विशेश रेतेर आसा फाल्यां संजेर ताव ती रेतेर विशेश सुडकेची रेतेर विशेश बऱ्या भलायकेची रेतेर विशेश पवित्रात्म्याच्या अभिशेकाची रेतेर आयच्या मिसाच्या बलिदानाच्या वांजेलांत आमी बसतले हांव लोक हारी हारीनी जेजू लागीं आयलो व्हड व्हड लोकांचे जमे जेजू लागीं आयले कित्याक जेजूक आपणतस ती बरी जाली गूण जाली तांचे तें असलें देंवसार जावलें म्हळ्यार वायट सवय सगळे नपय जाले जिवितांत एक उल्हास आयलो संतोश आयलो भरवस आयलो पवित्र आत्म्यान ती भरली तांचें जिवीत नंदन जालें जें कितें तांणी मागलें समी जेजूच्या पांयां तळा तांकां मेळ्ळें आनी हांगासर रेतेर करतना वस्तेचेर रेतेर करता आसतना समियाच्या पांयां तळा आमी येता आसतना तसलींच आशिर्वादां बेसांव आमकां मेळटात देखून चड आनी चड लोकांनी दैविक रेतेर मंदिरांत येवन ब्रेस्तारा संजेर या जानेवारीच्या 20 आनी 3 तारीखेर ब्रेस्तारा फाल्यां संजेर हांगासर जावचे रेतेरीक चड आनी चड लोकांनी येवचे खातीर आमी मागया चड आनी लोकांनी फायदो जोडचे खातीर गूण जावचे खातीर परिवर्तन जावचे खातीर वायट सवय सोडचे खातीर तांच्या जिवितांत नवो बरवस येवचे खातीर निराशपण देदेसपण तांच्या जिवितांत पयस जावचे खातीर आमी मागया आयतारा दनपारां 20 आनी 6 तारीखेर आयतारा दनपारां एका वरा पर्यंत ही रेतेर आसतली थर्सडे 23rd of January to Sunday 26th of January आफ्टरनून 1 o'clock ही रेतेर आसतली मोगाच्यान चड आनी चड लोकांनी येवन तांचो बरेपण जोडच्या खातीर आमी मागया ताचे उपरांत आसा ती रेतेर जानेवारीच्या 30 तारीखेर 30 आनी 1 तारीखेर आनी 1 तारीखेर ब्रेस्तारा दीस सांजेर 6 वरार सुरू जाता ती रेतेर पूण शुक्रारा आनी सोनवारा दनपारांच अखेर जाता कित्याक प्रायवंतां चड दीस रावंक जायना प्रायवंताची ती रेतेर January 30th 31st and 1st in the afternoon by 3 o'clock the retreat gets over केवळ प्रायवंतांनी मात न्ही ल्हान भुरग्यांनी तरणाट्यांनी वय कुटुंबाच्या सांद्यांनी त्या प्रायवंता सांगाता येवन सांगाता मेळून रेतेर कर प्रायवंतांक एक बरोसो दिवंक केतलो बरो एक अवकाश सगळ्यांनी घडसूंच्या खातीर मोगाच्यान आमी सांगाता मेळोन आमी मागया सांगातात मागया मोगाच्यान आज जो कोण जनन दिवस आचरशितात तांच्या खातीर आमी मागया डोरोती तावरो पुत्तूर आनी तशेंच ऑलिवर लोबो दुबय तुमकां आमी व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा हांगा आनी जो कोण जनन दिवस आचरशिता तुमची नांवां हांगासर आमी वाचून सांगूना तरी आमी तुमचो मोग करता आनी हांगासर बोपय सक्रामेंता मुखार तुमच्या सर गरजा आनी त्या सांग वसत मागता जो कोण काजाराचो दीस आचरसून आसा तुमच्या सांगाता संतोष पावता 25th वेडिंग एनिवर्सरी सिल्वर जुबली करना आसात आयरीन आनी सुनील हेरे केरूर हुबळी तुमकां अभिनंदन तशेंच मेल्विन मरिना सिक्वेरा माडांत्या तुमचोय काजाराचो सिल्वर जुबली रुपयाळो संभ्रम तुमकांय आमी अभिनंदन पाठयता तुमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद मागता वय जो कोण ह्या वर्सा
बंगराळो जुबल्यो आचरितात 40 वर्सांचो जुबल्यो आचरितात 60 वर्सांचो जुबल्यो आचरितात या तुमकांय आमी अभिनंदन पाठयता देवा गर्ग आनी होकळाप दिता दैवीक रेतेर मंदिराच्या आराधनाद्वारे मिसाच्या बलिदानाद्वारे हांगासर येवन रेतेर केल्ल्याद्वारे विनवणी केल्ल्याद्वारे जायतीं अजापां विजमितां जाल्यान देखून रेनिटा लोबो नायनाड पॉल तावरो कठील जेजू बाळकाच्या मानाक मोनिका सिक्वेरा ताने आयरीन गोन्साल्वीस पाडुकोणे विल्फ्रेड क्रास्ता कल्याणपूर प्रवीण आणि सिंथिया पिंटो शिवमोग्गा डायना जेसिका जानी सुआरेस संतकट्टे लविटा बेंगलोर सियोना सुआरेस बॉम्बे सांत आंतोनीच्या मानाक सिसिलिया कुटिनो आर्वा जायते फाटी प्रयत्न केल्यारी CA एग्जामान पास जावना पूण उपरांत दैवीक रेतेर मंदिरांत येवन मागणें केल्या उपरांत पास जावन वय बऱ्या कामाक लागल्या पासत परगांवांत काम मेळनातल्या वेळार हांगासर येवन रेतेर केल्या उपरांत बरें काम मेळोन आतां बरें प्रमोशन मेळोन रीण सगळें फारीक करून देवान फाव केल्ल्या पासत सैरीक जायनातली अकरेक आतां बरी सैरीक जावन काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत घराचें कार्य अर्द्यार उरलें आतां घराचें कामूय वेळार जावन आतां नव्या घरांत आपुरबेन जियोंक देवान फाव केल्ल्या पासत मरणांतीक पिड्यांतले देवान कुटुंबाच्या संद्याक निवारलेल्या पासत वय भुरग्याक शिकोवंक गिन्यान मत दिल्ल्या पासून दैवीक रेतेर म्हणजे आराधनाचें आनी मिसाचें बलिदान घरांत टीव्हीचेर सदांय गेल्या उपरांत घरांत शांती समाधान आयलां भुरग्यांनी त्या मोबायलांत आनी वायट सवयेंत पयस रावन शिकपाचेर ध्यान दवरूंक सुरू केलां देखून देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका सुमया जेजू आतां आमी विविध तेसां खातीर मागोवंक उलो दिला आश्विन आनी कुटुंब कॅनडा तांच्या विशेष तेसां पासत बरी भलायकी लाभचे पासत एलरिक लेविस तशेंच फिलोमिना सेरावो वारन रुहाना डिमेलो अबुधाबी स्टेल्ला मारिया मेंडोन्सा बारपूर इजाबेला फॉर हर हस्बंड अँड फॅमिली कुंदापूर मरणांतीक पिड्यांत देवान निवारचे पासत ओवेरीन कॅन्सरांत गुण जावचे पासत प्रोस्टेट कॅन्सरांत गुण जावचे पासत किडनी फेलियर गुण जावचे पासत केदाळा डायलिसीस आसा तांतलें देवान निवारचे पासत वखदाक पयशे उणें जाल्यात ते वखदाक पयशे मेळचे पासत आनी सर्जरी करूंक पयशे मेळचे पासत ते इन्शुरन्स पास जावचे पासत जाग्याचे धाकले जावचे पासत आनी वेळार तो जागो विकून वचचे पासत विशेष तकले पडापडा आसा तांतले देवान निवारचे पासत शिकोवंक आयकनातल्या भुरग्यांनी बरें करून शिकून ह्या वर्सा परिक्षेंत बरें मार्क्स काडून कुटुंबाक एक आशिर्वाद जावचे पासत ह्या वर्सात सैरीक जावचे पासत 12 वर्सां जावन सैरीक जावना भुरग्यांचे देणे लाभचे पासत काजर जावन 12 वर्सां जालीं भुरग्यांचे देणे ना भुरग्यांच्या त्या ऑटिझम आनी विविध तरांच्या पिडेन जावन भुरग्यांनी बरें जावचे खातीर गुण जावचे खातीर काजर जावंक आयकनातल्या पुतान दुवेन वय वेळार काजर जावंक आयकोवचे खातीर आनी बिझनेस सुरू केला त्या बिझनेसांत तांकां लाभ जावचे खातीर परगांव वचूंक प्रयत्न करना आसात ती विजा मेळच्या खातीर एकल्याचे सर्जरी जाल्या टेल बोन ताका आतां इस्रायल वचूंक आसा ताका इस्रायल सुरक्षीत वचून पावोवंक बऱ्या भलायकेन थंयसर काम करूंक साध्य जावचे खातीर म्हाका उलो दिला आमी भक्तीपणान मागया आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या आतां आमी मरण पावल्या समेस्त मालकड्या बसत मागया सर आत्म्याचो उडास करता आश्विन आनी कुटुंब कॅनडा कोलकात्यांत आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट देवादीन आलन आनी आशा रंगरेकर कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता सिंथिया वास आनी कुटुंब उद्यावर तशेंच जेसिंता डिसोजा ओमजूर देवादीन फादर फ्रँकलिन लोबो 5th डेथ एनिवर्सरी तांच्या कुटुंबांत मरण पावल्याची दिल्या मिस डेल्फिन लेविस मोगानाड देवादीन लॉरेन्स आनी पावलीन पेरमुदे विनिफ्रेड डिसोजा 2nd डेथ एनिवर्सरी मुंबई प्रसन्ना देवादीन प्रसन्ना सल्डाना चिकमंगळूरू मार्सेलिन डिसिल्वा दादर थॉमस पियाद मस्करेनस मालाड 3rd डेथ एनिवर्सरी एरन सावियो डिसोजा मेलबॉर्न 6th months माइंड मास आल्बर्ट नॉर्बर्ट फर्नांडीस गोवा देवादीन फ्रांसिस कुटिनो मैंगलोरू सेलिन वॉल्टर पिंटो मैंगलोरू जोकी डिसोजा मैंगलोरू पुलकंत्यात्म्याचो उडास करता विक्टर एंड कुटुंब मैंगलोरू देवादीन इग्नेशियस मार्टिन लोबो बर्थडे रिमेंब्रन्स सस्नस विषय दी तांकां येसुम्या निरंतर प्रकाशांचेर फंगोदी समाधानान ती विषय घेवन दी आमेन सरलेल्या समेस बावड तांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान ते विषय घेवन दी आमेन तुका म्हाका पळोवंक आशा आसा सुम्या जेजू म्हण बोपय सक्रामेंत उबारतना आमी म्हणया निन्न नेना नोडबेकु येसಯ್ಯ निन्न नेना नोडबेकु ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು యేసయ్య ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು ನಿನ್ನ
ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು యేసయ్య ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು ನಿನ್ ಜೊತೆ ಬಾಳಬೇಕು యేసయ్య ನಿನ್ನೊಂದಿಗೆ ನಡೆಯಬೇಕು ನಿನ್ ಜೊತೆ ಬಾಳಬೇಕು యేసయ్య ನಿನ್ನೊಂದಿಗೆ ನಡೆಯಬೇಕು ನಿನ್ನ ನೋಡಬೇಕು యేసయ్య ನಿನ್ನೊಂದಿಗಿರಬೇಕು हांव आयरीन बॉम्बे मिरार रोड टावन आयल्या म्हाका हांगा येवंक मस्त आशा आसली म्हाका सांगात कोणी नासली म्हाका एकल्याक येवंक दिली भिरांत कशी दिसतली तरी हांवें धैर्य घेवन हांवें एका म्हज्या फ्रेंडाक सांगलें ती म्हज्या कडेन सांगता येवंक तयार जाली तिणें सांगलें म्हज्या काजाराक आमच्या एसी जाल्यार हांव तुजें सांगता हांव हांगा येता म्हणून हांव भारी खुशी जाली देवान हांव 2 दिसां भितर आमी हांगा येवची हें केलें आनी म्हाका देवान हांगा हाडलें रेतीर केल्या मागीर म्हाका हांगा बगलें की हांव जेजूच्या लागीं आनी हांगाचे पाद्र्या तांची एक्टिविटीज तांणी करची ती सेवा इतली संतोशान ते करतात की म्हाका देवाचें आजरपण तांची सांगता भेट हें जालें बगलें कितल्या मोगान आनी कितल्या हातूंत ते करतात कितले जाण संतोश त्या संतोशान म्हाका सर्गाचो अनुभव भोगलो आनी म्हाका ते पळयतात आत्म्याचें देणें हें करता म्हाका खरेंच बगलें की पळयत आत्मा म्हाका बॉल दिवन दुसऱ्यांत हें फिलींग म्हज्या काळजांत घेवन म्हाका बरें भोगलें नंबर ये 15 521 पेज नंबर 21 संतोषाची बोबाट मारा सोमे जाना गानो अर्गा दिया दिन वासुया देवाक सरलोकानो संतोषान बोबाल पृथ्वी सोम्याची कर सेवा ताचे समोर ये उल्लास गीत गाऊन मानक ताच्या संतोषाची बोबाट मारा सोमे जानांगानो अर्गा दिया दिन वासुया देवाक सरलोकानो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचेही सोबे आसो भोवमोगाच्या आयच्या वांजेलांत जुदे आसो गलिली आसो जेरुसलेम आसो इदुमी आसो लोक जेजूक मेळोंक सांगाता येवन ताच्या आंगार पडोंक उरडातलो कितलो एक अत्रेक तांकां जेजूक आपडी जाय म्हणून कितल्या व्हडा अत्रेकान जेजूक तांणी आपडलें तितल्या व्हडा महिमेन ती बरी जाली गूण जाली तांकां सुटका सुटवण मेळ्ळी तांकां ताच्या जिवितांत आशिर्वादां मेळ्ळीं होय तर हरी एका मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेता आसतना त्याच एका व्हडा अत्रेकान व्हडा एका व्हडा उमेदीन व्हडा एका काळजाच्या उर्बेन आमी वांटो घेवया जेजूक आपडूंक जेजूक पटलून धरूंक जेजू तावन हरी एक कृपा जण घेवंक आमी आवडया तर एक घडीभर आमी दोळे धांपया समिया जेजूचें दर्शन आमी घेवया त्या जेजूक आपडूंक स्पर्श करूंक आमी फुडें सरता आसतना आमची पातकां आमची अस्कतकाय आमची सुखी आमी वळखून घेवया आनी देवा कडचें बोगसाणें मागया हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पसत भगेवन सदां संवकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता
सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थूया. सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्ग आनी संवसारतून सुसलयताय तुज्या परजेची प्रार्थना दयेन तूं आयकोन घे आनी आमच्या काळार तुजी शांती आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. एब्रेवांक बरयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, आपणा मारिफा देवाक लागीं सरतल्यांक सर्व कळे तारण दिवंक तो शकता, कारण तांच्या खातीर देवा लागीं विनंती करूंक तो ससनाक जियेता. अशेल्या एक श्रेश्ठ येजकाची आमकां गरज आसली. तो पवित्र, निर्दोशी, निश्कळंक आनी पातक्यातावन वेगळो केल्लो आनी आकाशा प्रास उंच उबारलो. आदल्या श्रेश्ठ येजकां बरी पयले आपल्या पातकां खातीर आनी उपरांत लोकांच्या पातकां खातीर सदां बलिदानां भेटोवची ताका गरज ना. आपणाकच ओपून दिवन हें बलिदान ताणें एकच फावटी नियमशास्त्र अस्कत मनशाक श्रेश्ठ येजाक नेमता. पूण नियमशास्त्र उपरांत दिल्ले सोपुताचें उतर ससनाक संपूर्ण केल्ल्या पुताक नेमता. आमी आतां विवरण आसलेल्याचो मुख्य प्रस्ताव हो. इतलो वर्तो श्रेश्ठ येजाक आमकां आसा. तो सरकार सर्वेस्पराच्या उजव्याक सिंहासनार बसला. मनशांनी न्हय, बागार सर्वेस्परान बांदलेल्या कर्या तंबांत वा पवित्र स्नानान आपल्या मन्यारपण चलयता तसलो येजाक तो. हर एक श्रेश्ठ येजाकाक देणी आनी बलिदानां भेटोवंक नेमला. अशें आमच्या येजाकांनी कांय तरी भेटयचंय. तो ह्या संवसारांत आसलो जाल्यार येजाक जातोच ना, कित्याक आमच्या कायद्या प्रमाणे कानिको भेटयतले येजाक आसात. पवित्र स्नानांत तांची सेवा सर्गींच्या वस्तूचे प्रतिरूप आनी सावळे ती मोयजेन केल्ले बरेस. तांबू बांदूंक सुरू करतना देवान ताका अशी ताकीद दिल्ली, पर्वतार तुका दाखयल्ल्या नमुन्या प्रमाणेच सगळें बांदून हाड. जशें जेजू उत्तम बसवण्याचेर स्थापन केल्ल्या कराराचो मध्यस्थ, तशें ताका हातां मेळिल्ले मुन्यारपणी अदीक श्रेश्ठ वर्गाचें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. आबळे तुजी कुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा.
आपले तुझी खुशी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. यज्ञ आनी अर्पणा तुका नाका जाल्यो, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. ओम आनी दोश पर्यार बल्यो तुवें मागूंक नाय. तेन्ना आपले हांव येता म्हणलें हांवें. श्लोक. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. शास्त्राच्या ग्रंथ कवळ्यांत म्हजे विशीं सांगलेलें आसा. देवा म्हज्या तुजी खुशी करूंक म्हाका संतोश. तुजें धर्मशास्त्र म्हज्या अंतस्करणांत रोंबोवन आसा. श्लोक. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. तुजे सोडवणाचे बरी खबर व्हडले सभेंत हांवें परगट केल्या. म्हजें तोंड हांवें धांपून दवरचो ना. हें तूं बरो जाणाय सर्वेस्परा. श्लोक. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. तुजी वाट पळोवन आसलेले तुजे थंय उल्हासान संतोश बगो. तुज्या जैता थंय उल्हास बगतले. कितलो व्हरतो आमचो देव अशें सदांच म्हणूंक फावो. श्लोक. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. उद्गार. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पराक जय जय. आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्तान मरणाचो नाश केलो आनी नवे जिवेत सुवार्ते मारिफात उजवाडाक हाडले. सर्वेस्पराक जय जय. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू थंय सोबायसरन आपल्या शिसां सांगाता गलिलेया सरोवरा कुशीन गेलो आनी एक व्हड लोकांसमूह ताच्या फाटल्यान वेतालो. गलिलेया, सुदेया, जेरुसलेमा, इदुमेया आनी योर्दान पेलेतडी तावन तीर आनी सिदोन शहराच्या आसपास गांवांतावन लोकांचो व्हड जैत जमो ताच्या कृत्यां विशीं आयकोन ताचे सरशीन आयलो. लोकांची खेट अशी वाडली की तांणी आपणाक अडसिना जावच्याक आपणाक एक मचवो तयार दवरूंक आपल्या शिसांक ताणें सांगलें. ताणें सबारांक गूण केल्ले निमती खरी एक पिडेस्त ताका आपडूंक म्हूण ताच्या आंगार पडतालो. देवसारी ताका पळयल्या तक्षण ताचे मुखार सर पडोवन तुनसू देवाचो पूत म्हणून व्हडल्या तळ्यान बोब घालतले. पूण आपूण कोण म्हणलें हेरांक कळीत करिनाय म्हणून तांकां तो कठीण ताकीद दितालो. देवाचे उतर है वाखणी तुका क्रिस्ता. अधिक मोगाचनो समिया जेजू क्रिस्त थंय आमकां सासणाचो भरवोसो आसा. कित्याक आयच्या पयल्या वाचपांत हेब्रेवकारां बरयल्या पत्रांत देवाचें उतर म्हणटा समी जेजू क्रिस्त आमकां तारण दिवंक शकता कित्याक तो बापाच्या उजव्याक आसा आनी सासणाक तो आमच्या पासत विनंती करता. समी जेजू बापाच्या उजव्याक बसला म्हणजे तो जैत्यवन जाला. मनशाकुळाच्या सोडवणेच्या मिसांवांत तो जैत्यवन जाला. सर्ग उक्त करच्यान तो जैत्यवन जाला. मनशाकुळा समी सर्गींच्या बापा थंय राज्य करच्यान तो जैत्यवन जाला. सगळ्या मनशाकुळाची पातकां बगसूंच्यान तो जैत्यवन जाला. सासणाचें जिवीत मनशाकुळा दिवच्यान तो जैत्यवन जाला. आनी तो सासणाक आमच्या खातीर विनंती करता. सासणाक म्हळ्यार ताका अंत ना. गेल्या त्या आयतारा आमी समिया जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब आचरशीतली. तर पवित्र स्नान म्हणटना समी जेजू एका वर्त्या मिसांवा खातीर आपणाकच समर्पण दिता मनशाकुळाच्या सोडवणेच्या त्या मिसांवाक. हे मिसांव समिया जेजूक थंय तो सासणाक जियोचो देव जावन आसा. देखून हे मिसांव सासणाच्या सासणा जावन आसा.
देखून आमच्या जिवितांत कितेंय बरेपण आमी जोडची जाल्यार केवळ समिया जेजूक आमचो सोडवणदार म्हणून स्वीकार केल्यार पुरो. जीजस आय लव यू अँड आय एक्सेप्ट यू एज माय पर्सनल सेवियर म्हळ्यार पुरो. ताचे तें एकवटता आसतना सगळीं आमची पातकां बगसतात. आमच्या फाटल्या जिवितांत आसल्या सर शिरापांतले पातकाच्या शिक्षांतले आमकां संपूर्ण सुटका मेळटा. बापा थंय राजी जाता आनी आमी ताचे थंय सासनाक जियेतल्या. कित्याक सासनाच्या सासनाक जेजू थंय एकवटानात आमी आसतना आमच्या फाटल्या पातकांक तावन आमकां बगसाणें मेळच्या खातीर आमच्या सर शिरापांतले सर आमच्या पातकाच्या शिक्षांतले आमकां माफ जावच्या खातीर समी जेजू सासनाक तो विनंती करता. देखून मोगाचे न्हू इतुमे असो लोक जेरुसलेम असो लोक गलिली असो जुदे असो लोक येवन जेजूच्या आंगार पडलो जेजूक आपडूंक. जे कोणें जेजूक आपडले ते गूण जाले तांचे थंय आसले देंवसार धांवले तांचें जिवीत परिवर्तन जालें तांकां जिवितांत बरेंपण लाभलें. म्हाकाय तुकाय तेंच बरेंपण दिवच्या खातीर हर एक आमिसाच्या बलिदानांत बो पवित्र कुमगारांत जेजू आमचे थंय येता. त्या जेजूक शेवंक आमी व्हडा अत्रेगान व्हडा उर्बेन आनी व्हडा काळजाच्या त्या संतोषान मुखार सरया. गीत नंबर C7 C7. Obsitão bapa mundo govaso Obsitão bapa hiwai na chika ami tuka kan gitu sergi caraya आमची ही कानी भेटता वास्तुका मोगाची. भावा भयणीनो आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवें जेजू थंय एकवटचें आमच्या अत्रेगा सवें सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात. तातलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आनी आमच्या अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा जितले फावटी आमी हे बली असो उगडास धरून संभ्रम करता तितले फावटी आमच्या सोडवणेचो वावर तूं चलयताय. देखून ह्या पवित्र घुटांत फावो ते बरी वांटो घेवंक आमकां निर्मी म्हूण मागता आमच्या समिया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी शासनाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. सर्गीच्या राज्या खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें त्या सर सांता भक्तांचो उगडास कर. तुज्या विचित्र मोगाची मांडावळ आमी सदांच वाखणता आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितांत तूं आमकां साकोवंक दिताय. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय. बापा तूं खरोच पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची झर
तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दिती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सत्संगवेच्या आदी सम्या जेजून आपल्या भोव पवित्र हाताने उडो घेतलो. सर्गींच्या बापा तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. म्हज्या सम्या म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्यानी सासणी खाराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सम्या म्हज्या देवा. भावार्थसो घोट परगटुया. सोम्या जेजू आमी होवूंडो खाता आनी हे कासिंतले पियेता. तितले पोटी तूं वैभवान येसस. आमी तुझे मरण परगडता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंड आनी सडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक हे पृथ्वीचेर विस्तारले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पीटर पावल आमचे गवळी बापा आनी सगळे यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवन पुनर्सबरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पळजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर मागता. हांव कुंवार मरिये देवाची माये संगाती भगवान जुजे ती सपोती भगवान दम दता आनी सर काळी तुका मनवल्यान विशेष करून सार नवळम सुगडनार सान जुजे फ्रेनार्ड मेड्स ब्लेसड मारिया हेलेना जोसेफा आनी आमचे सुरीचे मार्तीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. समेस्त मनशांनी माया मोगान जियेज आनी एकामेकाच्या गरजांनी पावाजे तर देवाचें राज्य आमच्या मदें येवच्याक भक्तीपणी आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज्य आमकां येवं. तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगस आनी आमकां दाळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटा विघ्नांतले आमकां सदांच निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्त दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाटय. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तिका शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सगळें आसो. माया मग असं करत शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. शालोम. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर.
देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेचे ह्या पवित्र जेवणाक आपोवणे मेळलेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हज्या भितरचे भाग म्हाका फोना पूण ज्या उतरांनी म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर D41 D41. तुका सेवच्या काळीजे यात्रेकता मोगाळ सोम्या जेजुराया ये तूं म्हज्या काळजांत धन्या दादोस तूं कर येण्यान तुज्या स्वाग स्वाग जेजू सोम्या संतोषाना स्वागत करता स्वादिकिष्टा प्रीत मोगाच्या राव तूं काळजान म्हज्या. काळजांत आयल्या जेजू लागीं आमी उलोवया. मोगाळा जेजू तूं भोव पयस सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय. जुदेयाचो लोक आनी भोंवतणीचो लोक तुका आपडूंक उरडातलो. तूं तरी समिया जेजू म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. म्हजे थंय तूं एक जालाय. तुका हांव आरावन धरता. म्हज्या काळजांत हांव जगोवन दवरता. केदींच तुजें तावन मेकळो जावंक म्हाका सोडिनाका. अर्गां तुका जेजू ओकळाप तुका जेजू जय जय तुका जेजू. हालेलुया होसाना हालेलुया. प्रार्थोया. देवा आमच्या बापा तुवें आमकां एकाच सर्गींच्या उंड्यान दादोशी केल्या तर एका काळजाची आनी एका मनाची आमी जावच्या. आमची मनां आनी काळजां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. भोव मोगाचे न्हू आज सांजेर विशेष सुटकेची बऱ्या भलायकेची आनी आशिर्वादांची अभिषेकाची रेतेर आसा. ब्रेस्तारा सांजेर सुरू जाल्यार आयतारा दनपारा पर्यंत आसा. तुमी येया हेरांक धाडा आनी आशिर्वादां जोडून घेया. शेनवारा तरी एका दिसाचे रेतेरीक येवंक विसरा नाका. सकाळीं 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत आनी उपरांत वैयक्तीक तरान पाद्रा पालांकी उलोवन मेळोवंक की अवकाश आसा. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. उपकारी काळजान दिनवाशी मोना सोम्या करगा दिव्या देण्या पासोत ताच्या मोगा पासोत वर्त्या भोका तासो बाबुड्या. दिस तूं आमची जतन घेता. विघ्नां अनवारांनी राखून व्हरता. सतानी ती जियेवंक आदार दिता. जिविताचे वाटेन चलयता. उपकारी काळजान दिनवाशी मोना सोम्या करगा दिव्या देण्या पासोत ताच्या मोगा पासोत वर्त्या भोपकार तासो बावुड्या. मोगाळ पोता सोवे
हांव कुवार मोरी आशिर्वादी आमकां भगवान कृष्णाचे कृपेन हेर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.